Chief Minister Digambar Kamath on Friday handed over cheques of ₹5 lakh each to the families of Dilip Willip and Mangesh Kaunkar, who were allegedly killed during Bali violence. He also assured the aggrieved families of government jobs. Visiting the families of the two deceased UTA activists almost a week after the incident, Chief Minister also inspected the two burnt sites of violence, Adarsh Cooperative Society and Anchal Cashewnut Godown. Mr. Kamath was accompanied by Tribal Commission Chairman Pandurang Madkaikar, Forest Minister Philip Neri Rodrigues and KP MLA Chandrakant Kavlikar. Mr. Kavlikar also presented cheques of ₹1 lakh each to the families of the deceased. The Chief Minister's visit comes just a day after BJP National General Secretary and the party Deputy Leader in the Parliament, Gopinath Munde, accused the Chief Minister of neglecting the families of the two UTA activists. Mr. Munde had also held the government responsible for the Bali violence. Clarifying about his late visit to the violence-affected areas, the Chief Minister said that the grief-stricken families were in a better position to talk to him now than immediately after the incident. मंगेश गांवकाराच्या फॅमिलीक भेट दिली. तांकां हांवें सांगलें की आज ज्या पद्दतीन आमी तांचे बरोबर उलोवपाक शकले, कदाचित 4 दीस पयलीं जर हांव भेट दिल्ली जाल्यार म्हाका दिसना अशें उलोवपाक शकता आशिल्लें, कित्याक वातावरण खूब तापिल्लें आशिल्लें आनी त्या वेळाचेर म्हाका आनी कन्फ्युजन जालें नाका आशिल्लें. पूण तांकांय सांगलें हांवें, तांकांय तें दिसलें की आज एटलिस्ट तांकां कितें फिलींग आसा तें म्हजे कडेन आज ते फ्रिली उलोवपाक शकले. हो जो PA पळय जो आसा तो त्या कम्युनिटीक बिलोंग करता आनी ताका हांवें विचारलें तो आपूण कम्युनिटी बरोबर आसा, आपलो एक्टीव रोल असो काय ना, आनी समज ताजो एक्टीव रोल आसलो जाल्यार कळटा. ती इन्क्वायरी हायकोर्टाच्या जजाचे मार्फत जावची. त्या पद्दतीन ऑलरेडी आमचें पत्र गेल्लें आसा आनी काल आमच्या CLPनी ठरयलां की फाल्यां पुलीस हे लोकल ऑफिसर्स जातात. फाल्यां पुलिसांचें कितें इन्क्वायरी जी पुलीस जे पळय इन्व्हेस्टिगेशन करतात ती जाय जाल्यार CBI कडेन दिवची. कारण फाल्यां एक जावपाक शकता की पुलिसाचेरय फाल्यां लोकल आशिल्ल्या कारणान खंय कोणाचें कितें लागींचो आसता, सोयरो आसता, ताका आनी नाका ताजी सुद्दां सरकाराची तयारी. सर फुल इन्सिडेंटाची इन्क्वायरी जातली ऑर ओनली दीस? ना, ओवरऑल ज्युडिशियल इन्क्वायरी एकदम ऑर्डर केली की तांची पद्दत आसा त्या पद्दती प्रमाणे इन्क्वायरी करता. सर दिलीपाची घर व्हिजिट करता तुम्ही? ठीक, तांकां साहेब.